नमस्कार. आयज आमी सांगेर आसा आनी आमचे मदीं आसा एक अशें व्यक्तिमत्व ज्या भुरग्यांक आपल्या वयाच्या कारकिर्दी भितर राजकारणांत पांय दिलो. हेचो इतलोच हें आसा की तेजो जो बापूय आसलो तो एक नगराध्यक्ष म्हणून सांगे नगरपालिकेक आसलो आनी त्या हितूंतल्यान तेगे चेड्यान तीच वाटचाल जी आसा ती चालू दवरली आसा. आमचे मदीं आसा मेशू डिकोसा. मेशू, नमस्कार तुका आमच्या आजच्या कार्यक्रमाक. मेशू, म्हाका एक सांग की राजकारणांत येवपाचो मागचो तो उद्देश जो आसलो तो कित्याक आसलो तुजो? आमचो जे आमचे वडील आहा म्हणजे म्हजे डॅडी बाबा आग्नेल डिकोस्ता आदले नगराध्यक्ष सांगे नगरपालिकेचे ते जेन्ना राजकारणांत भितर सरले ते राजकारणांत भितर सरता आसतना तांचे बरोबर सदांच ज्या वडार ते निवडून आयले ज्या वडार आमी आतां बसल्या तेजे निवडून तेजे वड्यार काम करता आसतना ते बरोबर सांगेच्या नगरपालिकेन नगराध्यक्ष जावन बाकीचे 10वी वार्डात जेन्ना ते पावना आसले तेन्ना बाकीची जी घरदार लाडली लक्ष्मी ही जेन्ना काम करताले लोकांची जी काम करता आसतना म्हाका जी आपुलकी मेळ्ळी एक जाणट्या मनशाचे DSS करतलो त्या मनशाक ते पयशे येतोच जी एक खुशालकाय जी देव बरें करून ज्या भाशेन ती एक जाणटी मनीस तुका म्हणटा ती एक आपुलकी म्हाका लोकांन म्हणजे एक डिफरंट एक नातें तयार जालें. सो म्हाका याद जाता की इतलें जावन सुद्दां त्या वेळार पासून म्हज्या वाड्यावेले जे लोक आसले हे जेन्ना म्हजो डॅडी नगराध्यक्ष जालो तेन्ना ते केन्नाच डॅडी केन्नाच डायरेक्ट एप्रोच जाल्ले ना. ते थ्रू म्हज्याकडे वयताले. सो इतले क्लोज नातें म्हज्या वाड्याच्या लोकांचें आनी म्हजें जाल्लें. अशें कितें आसलें की बापूय तुगे नगराध्यक्ष म्हणून काम करतालो आनी तूं त्या सोशल फिल्डांतल्यान खंय तरी लोकांक हेल्प करतालो. मग खंय तरी नातें आयज तुगेलें जोडलेलें आसा अशेंच तुका? ह्या वाड्यावेले आनी आख्खे सांगे जे म्युनिसिपालिटी एरिया आमी बाजारांत रावल्ले आनी आमचें जें ओल्ड घर आमचें पुर्वजाचें घर हें बाजारांत आहा आनी ते बाजारांत जें घर आसलें तेन्ना बाजारांत सदांच जे शॉपवाले आसतले जावं बाकीचे तांचें दूख जावं आयज शॉपवाल्याचो प्रश्न सदांच ते म्हणटाले बाबा गिराक ना जावं आयज तांची जी डिफिकल्टी आसली जावं शॉप टॅक्साची आनी बाकीचे सदांच आमकां अंडरस्टँडींग जाल्लें कारण लोकांची जी डिफिकल्टी आमी बाजारांत आसल्यामुळे आमची बेकरी आसली लोक येवप वचप हें चालू आसलें आनी जेन्ना डॅडी 2005 आनी परत 2010 दोनदा नगरसेवक जालो त्या वेळार आनी चड रिलेशन वाडलें आनी लोकांची सांगेकारांची कामां करपाची सांगेकारांक एक सेवा दिवपाची एक चान्स म्हाका त्या वेळार मेळ्ळो आनी 2005 तेन्ना चड ल्हान आसलो म्हणजे 2010 म्हज्या बापायन म्हाका बरोबर आपल्या बरोबर वयलो लायट ना रातची आनी कितें प्रश्न आमचे वाड्या येयले हे चडशे आमी हँडल करताले. तो जेन्ना पणजे गेल्लो तेन्ना बाकीची लोकांची डिफिकल्टी आहा ती हांवूच पळयतालो. तुजो डॅडी काँग्रेस म्हणून काम करतालो काय BJP करतालो? त्या वेळार 2012 त्या वेळाचे आमदार सुभाष फळदेसाय हांकां आमी 2012 सपोर्ट केल्लो आनी सपोर्ट करपाचे फाटल्यान हेतू इतको आशिल्लो आमची जी वाड्यावेली शिंदोरा जो आमचो डेव्हलपमेंट आहा तो त्या वेळाचे जे थोडे मंत्री आसले तांचे नातेवाईक ह्या इलेक्शनांत बसले. सो दे वर ऑलवेज अपोजींग आनी कित्याक अपोज करताले आमचे आनी त्या वेळाचे ट्युरिझम मिनिस्टर निकी पाशेको हांचे रिलेशन हें बरें कारण तांचे तो आनी आमचो डॅडी बरोबर बॅरींग काम करताले पयलीं. तर तांचे जे पॉलिटिकल डिफरन्स आसले ताचो राग आमचेर काडप आमची शिमेतेर हाडप बाकी अशें जायत्यो डिफिकल्टी येताल्यो. त्या वेळार आमकांय दिसलें की बाबा एकूच आमी कावन्सिलर त्या वेळार आमी जे आग्नेल डिकोस्कर आनी बाय चांगुणा साळगांवकर हे दोन कावन्सिलर त्या वेळार सुभाष फळदेसाय बरोबर रावले म्हणटच आमी सुभाष म्हणून रावले त्या वेळार आनी त्या वेळार सुभाष फळदेसाय काँग्रेसीची तिकेट ट्राय करतालो ताका ती तिकेट मेळ्ळी ना तो बरोबर BJPन आयलो तेजे बरोबर आमी त्या वेळार ताका सुभाष फळदेसाय म्हणून सपोर्ट केलो. म्हणजे राजकारणांत तुका तुज्या बापायचो एक खंय तरी एक हें जालो आनी तूं बापाच्या हितूंतल्यान तूं राजकारणांत पावलो. राजकारणांत थोड्यांचे गॉडफादर आसता थोड्यांचे आयडल आसता. तुजो गॉडफादर कोण? म्हज्या राजकारणांत म्हजो गॉडफादर म्हजो आयडल हो म्हजो बापूय आहा. ताजी जी स्टायल आहा ती लोकांची वागपाची जी वागणूक आसली ही खऱ्या अर्थान हांवें एडॉप्ट केल्ली आहा. लोकांची कामां लोकां बद्दल जी म्हजे डॅडीचें जें एक हुस्को आसलो आयज एक खंयच्या मनशाचें काम जालें ना जाल्यार बाब तें फाल्यां जावपाकूच जाय परत परत ताका म्युनिसिपालिटीन येवपाक पडपाक जायना. सो ही ताजी मुद्रा आसली आयज पूण त्याच नेटान आमी काम करतात आनी सांगेकारांनी जो मोग दिल्लो तेन्ना सदांच उमेद आसता आनी उमेद येता काम करपाक ते मातशें वयर सकयल जाल्यार अंडरस्टँड जाता. एक फॅमिली कशी अशें रिलेशन आहा म्हाका लोकांक सांगतना स्पेशल अशें एक फॉर्मेलिटी करची पडना हांव लोकां मदें चड असो सांगपाक शकता. बरोबर तुवें आतां म्हणलां की वयर सकयल जाता म्हणून राजकारणांत खंय तरी वयर सकयल एक गजाली जाता. हांव कित्याक सांगपाक सोदता तुका कळ्ळें आसतलें की तूं काँग्रेसीचो यूथ प्रेसिडेंट म्हणून सांगेर काम करतालो बरोबर आनी यूथ प्रेसिडेंट म्हणून तूं काम करता आसतना तुका जो अनुभव मेळ्ळो तुका जो सपोर्ट मेळटालो तुज्या कार्यकर्त्याचो
तुझे जे फ्रेंड सर्कल आसलेले हेजेर तुगेलें कितें मत? सी आम्ही 2012 जेन्ना सुभाष फळदेसाय भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट म्हणून सपोर्ट केलो. पूण 2017 जेन्ना निवडणूक आयली तेन्ना आमी फक्त हांवेंच न्हू कितक्याशा बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांनी पार्टी सोडली आनी पार्टी सोडपा फाटल्यान एक बरो मोठो हेतू आसलो. हें सांगेकारूय जाणा तातूंत स्पेशल म्हाका लक्ष घालपाचें ना. पूण कित्याक पार्टी सोडली पार्टीचे लिडर जाणा आनी सांगेचे लोकूय जाणा बाबा कित्याक पार्टी सोडली काय म्हणून. पूण ते उपरांत आमी सावित्री कवळेकर ज्यो त्या वेळार इलेक्शन लढली तिका हांवें मनांतल्यान आनी आमी तिका सपोर्ट केलो. कितकेशे कार्यकर्त्यांनी सपोर्ट केलो आनी त्या वेळार तिचे बरोबर तिका काँग्रेसीन तिकेट दिली आनी पार्टीन आमी सरता आसतना म्हजें एक कंडिशन त्या वेळाचे ब्लॉक प्रेसिडेंट डॉक्टर रेवणसिंह नायक हांच्यालाय जेन्ना भासाभास जाली हांवें तिचे बरोबर पार्टीन येवपाचें म्हजी जेन्ना तयारी जाली कार्यकर्त्यांक विचारलें अशें तूं वच कारण सावित्री कवळेकर ज्यो बाबू कवळेकरांच्यो मिसीस आहा ह्यो बऱ्यो मनीस आहा कारण डेप्युटी सीएम बाबू कवळेकर जे आसा तांणी केप्यां भरपूर काम केल्लें आहा आनी लोकांची तांची वागणूक ही बरी आहा. मातशें ह्या मनशा बरोबर गेल्यार तूं खंय तरी मुखार बऱ्याक पावतलो कारण तो मनशाक केन्ना सोडपाचो ना कारण ताजे जे कार्यकर्ते जे ताजे बरोबर झेडपी टायमार जॉयन जाल्ले ते आयज पसून कार्यकर्ते आहा आनी कित्याक आहा कारण कार्यकर्त्यांक बरोबर वचपाची क्षमता ताजे मदीं आहा. ताज्या उपरांत आमी जेन्ना काँग्रेस पार्टीन जॉयन जाले तेन्ना रेवणसिंह नायकार एकूच सांगलें हांव कितें म्हणपाक सोदता की बीजेपी सोडपाक कारण हें जालें. हय पूण आमी जेन्ना काँग्रेसीन जॉयन जाले तेन्ना हांवें डॉक्टर रेवणसिंह नायकार एकूच कंडिशन घातलेलें जो तेन्ना ब्लॉक प्रेसिडेंट आसले आनी तेन्ना गिरीश बाब चोडणकर जे आतां अध्यक्ष तेवूय आसले की हांव जॉयन जाता पूण जो पर्यंत ज्या मनशा खातीर हांव पार्टीन येयल्लो बाबू कवळेकर तो ते पर्यंत पार्टीन आसतलो तो पर्यंत हांव त्या पार्टीन आसतलो हें दोतोर रेवणसिंह सदांच सांगता आयज तूं सांगता तुमी ताका विचारपाक शकता. काँग्रेसीक काम करता आसतना तूं यूथ प्रेसिडेंट काम करता आसतना खंय तरी मेशू खंय तरी बरो फाटी फुडें काडून सांग्याचें काम करता कित्याक सगळें सांगून लोक एक विश्वास उरलो तुजे की मेशू खंय तरी एक बरें काम करता कित्याक सांगपाचें मेशू फोन करताले एक्झॅक्ट आतां तूं बीजेपीक गेल्या नंतर हे कामां करपाक तुका शक्य आसा? सी हांव एकूच बिलीव करता खंयचे लोक जे म्हजेशी एप्रोच जाले हे केन्नाच काँग्रेस आनी बीजेपी म्हणून केन्नाच एप्रोच जाल्ले ना. आय एम टेलिंग दीस वन थिंग व्हेरी क्लियरली कित्याक हांवें हाज्या पयलीं काँग्रेस पार्टीचे जायते यूथ प्रेसिडेंट जावन गेले पूण जे हांवें इश्यूज घेतले हे सदांच मेशू म्हूण घेतले आनी म्हजे लिडर मॅडम सावित्री कवळेकर त्या वेळाचे ऑपोजिशन लिडर बाबू कवळेकर हांच्या आशिर्वादान आदारान घेतले आनी म्हजे सांगेचे लोक सदां एप्रोच जाताले. हांवें तेन्ना फर्स्ट टायम जेन्ना यूथ काँग्रेसचो अध्यक्ष जालो हांवें स्मशान भुमीचो इश्यू घेतलेलो तो इश्यू म्हाका आयजूय येता कित्याक म्हाका आयजूय दिसता आनी म्हाका खंयचे हाटीन दबाव ना बाबा तूं हें करूं नाका तें करूं नाका आयज पासून तेंच काम हांव करता. पूण बीजेपीक तूं सम फ्री आसा? सी हांवें बीजेपीन जॉयन सरकाराचेर खंय टार्गेट सरकारा जर करतलो इलेक्ट्रिसिटीचो प्रॉब्लेम जाता तेजेर आवाज करतलो किंवा वॉटर सप्लाय जे आसा तेजेर आवाज करतलो जाल्यार तूं आयज करपाक शकता. शी हांवें पयर पासून म्हजी एक प्रेस जाल्ली आहा तुमी पयल्यार खबर ना इंडियन हांवें सांगलेलें आहा जी इलेक्ट्रिसिटी बिलां वाडलेली आहा जी म्युनिसिपालिटीची हावस टॅक्स वाडलेली आहा आयजूय सांगलेलें आहा की गव्हर्मेंटान तें देंवोवपाक जाय कित्याक हें पॅन्डमीक आहा ही मागणी जाली. ही मागणी ना आय ऑलवेज हॅव टोल्ड की बाबा जे कितें इश्यूज आहा पळय ते आमी सिरियसली घेवपाकूच जाय आनी आमी पार्टी आनी पार्टीचे जे आहा पळय मिनिस्टर आहा निलेश बाब कापाले सांगता ताणें हांव सदांच सांगलेलें म्हणजे कितें वायट दिसता यू टॉक डायरेक्टली आमचे बद्दल कांय ना बाबा तें उलोवपाक जायना हाल्यार कितें घरचो आहे म्हणून दिवपाचो आसता आमी ताका सांग आतां ऑपोजिशनान ते इश्यू घेवची न्हू पयलीं हांव घेता आनी हांवूच सांगता बाबा ऑपोजिशनान ताचो क्रेडीट घेवची न्हू पयलीं यू सॉल्व दीस इश्यू हावस टॅक्साचो इश्यू हांवें युडी मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केल्लो बाबा तुमी हावस टॅक्साचो इश्यू सॉल्व करा कारण दुसरी पार्टी आहा बिश्टोच बोवाळ करतले तुमी सॉल्व करतलेच पूण ताचो क्रेडीट दुसरो घेवची न्हू पयलीं आमीच तें सॉल्व करया सो ह्या मनाचो आहा. पूण खंय तरी काँग्रेसी आसतना खंय तरी एक तुका वेगळें हें मेळटालो डायरेक्ट तूं कोणाचेर आरोप करपाक येतलो तो बीजेपी आसा कोण आसा पूण हांगा खंय तरी हांगा खंय तरी दडपण येता आसतलें. सी उदयबाब हांव काँग्रेस पार्टीन जॉयन जालो तेन्ना म्हजे लिडर बाबू कवळेकर हांकां लागून जॉयन जालो जेन्ना हांवें सोडली तेन्ना म्हजी ड्युटी आसली म्हाका यूथ काँग्रेसचें अध्यक्षपद दिलें हें ताणेंच दिलें आनी जेन्ना तो सोडून गेलो पार्टी ऑन मोरल ग्रावंड म्हाकाय दिसलें की हांव बाबू कवळेकराक ताजे लिडरशिपीक सोडपाक शकना जी ताची तत्व आहा ती ताची पॉलिसी आहा ती लोकांक काम करपाचें जें लोकांक पावपाची धडपड आहा आनी लोकांची काम करपाची आतां पासून कोणाक घेवन गेलो तुका लेट जालो इंटरव्यू घेवपाक तेन्ना लोकांचे बद्दल ताका जो हें आहा तो मनीस खंयच्याय पार्टीन गेलो म्हूण त्या मनशाचे जो एटिट्यूड आहा हो केन्ना चेंज जायना आनी बाबू कवळेकर जो बाबू कवळेकर आमदार म्हणून आहलो तो आयज तोच बाबू कवळेकर डेप्युटी चीफ मिनिस्टर म्हणा आनी त्याच नेटान काम करता आनी जे भशेन आमी लोकांचे इश्यू घेताले तशेंच आमी आयज इश्यू घेता कांय डिफरंस फक्त चिन्ह बदललें.
बरोबर चिन्ह बदला पूण चिन्ह बदल वेगवेगळे राजकीय बदलय बी घडटात पूण तूं जेन्ना काँग्रेसींतल्यान बीजेपीक गेलो तुजी जे कार्यकर्ते आसले हे सहमत आसले मेशू बीजेपीक गेलो काँग्रेसींतल्यान बीजेपींतल्यान काँग्रेसीक गेलो म्हजे जे वाड्यावयले लोक आहा जे म्हजे कार्यकर्ते आहा ते म्हजे बरोबर यूथ काँग्रेसीची टीम आहा तेणी म्हाका सांगलें मेशू तूं बाबू कवळेकरा बरोबर वयता आसतना तूं चंद्रकांत बाबू कवळेकर म्हण वच पार्टी म्हण वचनाका सो आनी काँग्रेसीक वचून म्हाका पार्टी म्हण केन्ना एफेक्शन केन्ना वचूंक ना आय वॉज ऑलवेज हॅविंग एफेक्शन विथ चंद्रकांत बाबू कवळेकर तो म्हजो लिडर तो म्हजें काम करतलो कारण फाल्यां उदय बाब तुका खंय एक गरज पडटा आतां म्हज्या वाड्यार ते तरी करपाक जाय आय कांट रन टू द पार्टी काँग्रेस पार्टी हो खंयची पार्टी म्हणून धांवपाक शकना म्हाका त्या मनशाक फोन करचो पडटलो बाबा तो मनीस म्हाका पावपाक जाय आयज लोक कितके लोक पळयलेले पार्टी म्हूण घेवना बट एट लास्ट काम जायना जाल्यार लोकांकूय तुजो मागीर बेजार जाता बाबा तूं खंयच्या पार्टीन वचून काम जर जायना वॉट इज द यूज आयज कामां जावपाक जाय लोकांचे फास्ट डेव्हलपमेंट लोकांचे आतां कितें फोन बारीक कामां आसता फोन कॉलाचेर आयज पासून डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जो बाबू कवळेकर आयज म्हणजे मॅक्झिमम कामां ही फोन कॉलाचेर जातात सो इट्स अ डिफरन्स आतां बेगीन जाता सांगायची जी कामां आसात तूं जी कितें सांगता ती तुजी कामां जाता तुजी कार्यकर्त्यांक जाता रिजल्ट तूं खंय फाल्सो काळ आसलो म्हजे कार्यकर्ते न्हू आय एम ऑलवेज काँग्रेसीचे लोक एमजीपीचे लोक गोवा फॉरवर्ड बीजेपी खंयच्या पार्टीचे लोक आसूं कोणाची कामां मेशून केन्नाच हाडायली ना आनी म्हज्या वाड्यावयले तुका सांगता म्हज्या वाड्यावयले लोक पासून खंयचो म्हज्या बरो आसतलो आनी खंयचे ऑपोजिशन केन्नाच ना कित्याक आय बिलीव एक फावटी तूं लोकांच्या पॉलिटिकान येयलो तूं सगळ्याचो लिडर तुका सगळ्यांक बराबर वचपाक जाय कारण ते म्हजे बरो रावनाका म्हजी ड्युटी आहा बाबा सगळ्यांक इक्वली ट्रीट करपाक हिंगा कसलेय पार्टी पॉलिटिक्स ना पयर पासून ज्यो आर्सेनिक टॅबलेट्स दिल्यो सम आमदारान एक स्टेटमेंट काडलो की थोडे लोक राजकारण करतात आमदाराक जेन्ना म्हाका हांवें आमदाराक फोन केलो आमदारान म्हाका क्लियरली सांगलें की मातशें तुवें तुज्या वाड्यार सगळ्या घरांनी दिल्ल्यो आहा आनी तुजेर आपल्याची प्रेस ना कोणाचेर प्रेस आसा जाल्यार नांवूय घेतलें सो आय डोंट टॉक कित्याक हांवें म्हजे वाड्यार जी घरां पळय तितक्याच्या घरान पांय लायिल्लो आसा खंयचेय म्हज्या वाड्यार जावं दुसऱ्या वाड्यांनी जावं बांबुसाय आसतले बाब रुमाल्ला घेवन बांबुसाय वाडलेले बोलपाला आसतले हो ह्या गिरवी आमी एक विशय तुवें म्हणला की ज्यो टॅबलेटी ज्यो आसल्यो टॅबलेटी आसल्यो त्यो तुमी वाटल्यो तुवें वाटल्यो आमकांय खबर आसल्यो पूण सीएम जो आसलो प्रमोद सावंत एक प्रेस कॉन्फरन्स दिली आनी प्रेस कॉन्फरन्सांत ताणें कितें सांगलें की आपूण ह्यो टॅबलेटी ज्यो आसा त्यो टोटल आमदाराक पावयतले म्हाका एक प्रश्न करपाक आसा त्यो खंय तरी लीक जाल्या आनी वेगळ्या मनशा फुड्यान पावल्यो कोण एक्स आसतलो तेजे फुड्यान पावल्यो म्हळ्यार जो स्टेटमेंट काडलो सीएमान तो तेजेर सारको रावलो अशें तुका दिसता उदय बाब कोणे एकल्यान म्हज्या वाड्यार टॅबलेट वाटली स्टार्ट केलें आनी म्हजो अर्दो भाग म्हणजे म्हजो पांगुणा आनी बाकीचे थोडे म्हजे भाग आहा हे म्हजे भाग एवॉयड केले हिंगा टॅबलेट दिवंक ना तर म्हजे जे क्लोज कार्यकर्ते आसले ते म्हाका मेशून आमकां टॅबलेट कित्याक जाय आमदाराक जेन्ना कॉन्टेक्ट केलो आमदारान म्हाका कितें सांगलें टॅबलेट येयल्या येयना आपल्या काय हाजेर म्हायती ना सो हांवें एटलिस्ट बाबा हे लोक म्हजे बरोबर रावल्ले आहा म्हजे वायट बरे टायमार म्हाका पावल्ले आहा ह्या लोकांक हांव कितपरें सोडपाक शकतलो अशें तांचेर अन्याय जायत म्हणजे इनजस्टीस जायत रावतलो काय कितें हांवें म्हज्या वाड्यावयल्या लोकांचें तेच बरोबर बांबुळसाय आसतले वैलपार आसतले ह्या लोकांचें चिंतलें आनी हांव तिंगा दिता आसतना बाब रुमाल हिंगाचे कावन्सिलर ताजेलाय बांबुसाय वाडून दिल्यो थोड्योश्यो टॅबलेट बाब केरोश क्रूज जे नगराध्यक्ष तांचे लागी दिल्यो तुवें स्वता दिल्यो ज्यो म्हाका थोडो मॅडमीन म्हाका जे तुजे वाड्यार वाड दिल्यो एक 200 टॅबलेट दिल्यो तेन्ना हांवें त्यो म्हज्या वाड्यार त्यो हाडल्यो ज्यो आमचे डेप्युटी सीएम हांचे मागून कितें आमदार म्हज्या वाड्यार दिल्ले ना सगळ्यांक मेळिल्ल्या कारण म्हजोच वाड्यार इनजस्टीस कित्याक खंय तरी पॉलिटिक्स खंय तरी जालें कोणे पॉलिटिक्स केल्ल्या कोण पॉलिटिक्स करता आनी कसलें राजकारण टॅबलेटीचेर तरी कोणें करचें न्हू आय ऑलवेज रिक्वेस्टेड कळ्ळें न्ही आयज पासून जे केप्यान टॅबलेट्यो वाटल्यो आय रियली रिस्पेक्ट बाबू कवळेकर की ऑपोजिशन कावन्सिलर ऑपोजिशन पंच सगळ्यांक टॅबलेट्यो दिल्ल्या हो आपलो तो आपलो हें केन्ना डिफरन्शिएट केल्लो ना सो आय डोंट नो कोणें टॅबलेट्यो वाटलेल्यो आनी कश्यो हिंगा जो वाडटालो थिंगा कोण राजकारणी वाडपाक येवना पूण एक पर्टिक्युलर मनीस वाडटालो पूण ताणें मॅक्झिमम आमचे पार्ट एवॉयड केले कित्याक एवॉयड केले आय डोंट नो ताका कोणें सांगलें सो तुवें ताका विचारचें पडटलें त्या मनशाक पूण राजकारणी हिंगा कोण येयल्लो ना म्हज्या वाड्यार तरी वाडपाक सो हिंगा हांव त्या राजकारण्या कोणाक नांव घेवपाक शकना कारण म्हज्या वाड्यार कोण येयल्लो ना बरोबर आनी दुसरी जी आसा कोविडा टायमार आतां आमची केसी वाडल्या सांग्यार आनी थोड्या सॅम्पलाय गेले आसा हें कितें जावपाक जाय आसलें पयलीं स्टार्टिंग जे लॉकडावन जाल्लें
आम्ही लॉकडाऊन आहे लॉकडाऊन आता त्याची गरज होती का त्या टायमाला गरज होती जेव्हा लोक बोळा मारता लॉकडाऊन करावं एक सांगतो तुका मिलाग्र सायबिणीच्या आदारान तिच्या कृपेन देवाच्या कृपेन आयज पासून आख्ख्या गोंयाक आमी कितकेशे सेफ आहा हें हांव बिलीव करता कळ्ळें वी आर व्हेरी मच सेफ देन एंटायर गोवा सारकें आमी बिलीव करता आतां कोण तरी पळय पुलीस नेत्रावळी कितें येयले आनी आतां तेजे टेस्टिंगा रिपोर्ट अवेटेड आहा म्हाका एक विश्वास आहा सायबीण मायच्या आदारान आनी पायदेवाच्या आशिर्वादान सगळे रिपोर्ट नेगेटीव येतले हे आमी अपेक्षा करून मुखार वयता ते लॉकडावनाक म्हाका विचारलें सो जेन्ना वास्को जेन्ना केसीस जाल्यो तेन्ना लॉकडावन ते लोक मागताले आय फील हांव आजून जें कितें स्वत आहा तें उलोवपाक हांव केन्ना भिवूंक आय एम ऑलवेज बीन लायक व्हेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड पर्सन आमकां तीच अपेक्षा आनी लॉकडावन त्या वेळार जावपाक जाय आसलें एटलीस्ट वास्को पुरतें म्हूण एक 10 दिसांचें लॉकडावन जावपाक जाय आमचे आमदार ते लोकल एमएलए बाब कार्लोस बा एलिना आनी लॉकडावन मागलेलें बाब मावीन तांणी सांगलेलें तें लॉकडावन करप सो गव्हर्मेंटाचे कितें इश्यूज आहा इट इज इन अ हाय लेवल पॉलिटिक्स हांव म्युनिसिपॅलिटीच्या लेवलार आहा सकयल ग्रावंड लेवलार आसा ते राजकीय कमेंट करप पासून म्हाका एक व्हडलें दिसता आय डोंट कमेंट बट एक प्रामाणीक सांगेकार म्हणून गोंयकार म्हणून म्हाका दिसतालें की बाबा त्या वेळार वास्को लॉकडावन खंय तरी पॉलिटिक्सांतला हितूंतल्यान येता आसतना आमी खंय तरी म्युनिसिपालिटी करूया कित्याक परत म्युनिसिपालिटींतल्यान घेवता कळटा चेअरपर्सन येते मेशो असो एक वार जाला की मेशो नेक्स्ट इलेक्शन जे आसतलें म्युनिसिपालिटीचो कॉन्टेस्ट करता सी इलेक्शन्स म्युनिसिपॅलिटीची कॉन्टेस्ट करपाचे फाटल्यान कॉन्टेस्ट करपाक काय हांव तुका एक सांगूं कितकेशे हें आहा कितके दुसरे वार्ड आहा थिंगाय लोक सांगता मेशो तूं हिंगा बस तूं थिंगा बस हांवें सांगता म्हजें जें वोट आहा हें वॉर्ड नंबर 2 आहा म्हजे बापायन जें काम केल्लें 10 वर्सां तें वॉर्ड नंबर 2 केलें जी आमची चड एफेक्शन जे लोकांनी आहा तें वॉर्ड नंबर 2 आमकां राजकारणान जरी कोणाक तुमी बारसो म्हणटा आमी बाल्टी म्हणटा आमकां राजकारणान जरी बाल्टी म्हणून दिलो जाल्यार बारसो कोणें केलो ते ह्या वाड्याच्या लोकांनी केलो तांच्या मुळे आमी राजकारणान चलपाक शकले नाजाल्यार आमी राजकारणान केन्ना पावचे ना म्हजो बापूय आमी एक मिडल क्लास फॅमिलीचे लोक आमी व्हडले श्रीमंत लोक न्ही पूण आमकां त्या वेळार मोठे मोठे व्यक्ती आसले तांकां डिफीट करून ह्या लोकांनी आमचेर विश्वास दवरलो एक आपलेपण एक आपुलकी आमचे भायर दाखयली बाबा आग्नेला काम करतलो आनी आग्नेलान ते भशेन काम करून दाखयलें जी आमची कॅथलीक सिमेंट्री आसतली आमचे कॉपेल आसतले आमचे 13 रोड आसतले इंटरनल रोड जेका मेशीन बसून वचनासले त्या टायमार आनी जी गटरां आसतली कितको आमची म्युनिसिपॅलिटीची बिल्डींग आसतली आमची आतां डेप्युटी कलेक्टरान ती बिल्डींग आसतली सो हे सगळें म्हणजे कब्रस्तान आसतलें हें म्हणजे डेप्युटी टायमार जालें आनी आमी फायल एक फॉलोअपय केली ती उरली आमचे म्हजें एक प्लॅनिंग आनी म्हजो एक डिमांड हांव त्या पर्टिक्युलर कम्युनिटीचो न्हू हांव जातीन क्रिस्तांव पूण तरी आसतना सगळ्याचे मरण जेन्ना प्रेत आसता त्या प्रेताक आमी कितलो रेस्पेक्ट आनी मान दिता आमी ताका पांयां पडटा खंयचे कोणाचे प्रेत पळोवपाक गेल्यार आमी पांयां पडटा ते आमी तितले पवित्र अशें मानता त्या प्रेताक आमी रेस्पेक्ट दिवपाक जाय म्हणटच जे स्मशान भुमीन सांग्यांतलें घडलें कितलेशे प्रकार तुमचे नदरे आसतले ते घडले ते म्हाकाय वायट दिसलें हांव ते कम्युनिटीचो न्हू पूण हांवें सदांच डिमांड केल्लो कालूय डिमांड केलो की सांगेची स्मशानभूमी जावपाक जाय हांवें प्रेस घेतल्या उपरांत तांणी जी सुद्दां इन्स्पेक्शनूय केल्लें फायल रेडी आहा चेअरपर्सन बाब केरळ स्कुलान सांगलां की बिफोर इलेक्शन एटलीस्ट ताजें फावंडेशन आमी घालता म्हाका एक विश्वास आहा तो घालतलो गेल्ल्या वर्साक आवाज केल्लो पूण हें काम करपा खातीर इतलो टायम वयता कित्याक ते आख्खे गोंयभर स्मशानभुम्यो जाल्ल्यो सांगेची कित्याक उरता ताका तितको भर मेळना काय कितें आनी खंयच्या लेवलाचेर मेळना म्युनिसिपॅलिटीचेर मेळना क्वेश्चन मार्क आमदार लेवलाचेर मेळना क्वेश्चन मार्क वो सरकारी दरबारार मेळना क्वेश्चन मार्क पूण हें कोण तरी ते काम मुखार वतलो जाल्यार एक व्यक्तीन मुखार वचचें पडटा इंट्रस्ट आसचो पडटा तातूंत आतां कॅथलीक सिमेंट्री त्या वेळाचेर चेअरपर्सन म्हणजे डॅडी आग्नेल डिवोशन ताणें इंट्रस्ट घेतलो की शिल्पर जावपाकूच जाय कारण वो एक सिट्युएशन बॅड आसलें पॅथेटीक कंडिशन आसलें कब्रस्तान बाबा इम्तियाज शेखान इंट्रस्ट घेतलो कब्रस्तान जावपाकूच जाय सो समवन हॅव टू टेक इंट्रस्ट पूण म्हाका विश्वास आहा म्युनिसिपॅलिटीन आमी आसूं ना आसूं पूण सांगेच्या स्मशानभुमीचो इशू मेशू जरी ह्या कम्युनिटीचो जाल्लो सदांच हांव ह्या कम्युनिटी खातीर झगडटलो आनी ह्या कम्युनिटीचो इशू जो स्मशानभुमी आहा हांव सदांच घेतलो आनी आय एम गिवींग वन वर्ड आमी म्युनिसिपॅलिटीन आसूं नासूं विथ द हेल्प ऑफ डेप्युटी चीफ मिनिस्टर हांव स्मशानभुमीचें काम तुमकां कंप्लिशनाक हाडून दाखयतलो हांवें केलोजीक सांगलां एनी खंयच्याच हेल्प जाय चेअरपर्सनाक फायल मुखार व्हरपाक आमी या डेप्युटी सीएम हांव उलयतां तूं कर कोणूच कोणाचें नांव येयला
म्हजेंच नांव येवपा जाय कशें ना आनी म्हजें आतां म्हज्या वाड्यारूय पडना मातशें आतां सामकी कब्रस्तान जाल्यार सगळें जाल्यार हिंदू स्मशान जे टूर गेलो एक गजाल आसा वार्ड नंबर 2ची वार्ड नंबर 2 डेव्हलपमेंट खंय तरी कमी दिसता तुका कित्याक तेजी वाटचाल जायना अशें तुका दिसता कित्याक तुगे जो फुडली आसा लक्ष आसा किंवा तुजी जे यूथ आसा भुरगे तुजे बरोबर जे आसा तेच म्हणटा तुका मेशो तूं वार्ड नंबर 2 जाय आमकां कारण कितें शिवतलो हांव सोंपेपणी खंयच्याय मनशाचेर क्रिटिसिजम म्हणटा तें भरपूर एवॉयड करता आनी जे वार्ड नंबर 2 कावन्सिलर आहा मॅडम मान्या हांव ताका सदां मॅडम म्हणटा जेन्ना कोविडाचो इशू जालो पळय आर्सेनीक कॅम्पचो इशू जालो हांवें ऑलवेज ताका उलो मारलो कितेंय काम करता मेळोन करूया ते म्हजो कोविडा टायमार जेन्ना हांव ग्रॉसरी वाडटालो तेन्ना तूं विडियो पळयलो वाड केलो ताका म्हज्या वाड्यावयल्या लोकांनी निवडून दिल्लें ताका हांवें बॉयकॉट करप ताका कितें म्हणप म्हणल्यार हांव ताका इन्सल्ट करना हांव म्हज्या वाड्यावयल्या लोकांक इन्सल्ट करना तुका याद जाल्यार खबर ना 2012 वासुदेव मेन गांवकाराचें नांव सांगेच्या कब्रस्तानाचेर घाल्लें ना त्या वेळाचेर हांव निवडी आलेमाचेर उद्या हांवें स्पीच केल्ली की ताका सांगेकारांनी आमदार म्हणून निवडून दिल्लो ताजो टर्म कंप्लीट जायनी ताजो टर्म कंप्लीट जातूच तूं इलेक्शनाक वच तेन्ना तुजें कितें तें कर पूण सद्याक आमदार जो आहा ताका बॉयकॉट करनाका सो आमचे जे कावन्सिलर आहा ताका हांवें लायफान केन्नाच बॉयकॉट केल्लें ना ताका हांवें सदां सांगता ते लेडीज वोट जाले ते निवडून येतले आतां एक बायल मनीस जेन्ना निवडून येता ती केन्ना पॉलिटिक्सान आसना पयलीं तुवें तुजो पॉलिटिकल बॅकग्रावंड आसलो फर्स्ट टायम सो अंडरस्टँड ती बायल मनीस फाट करून तिचें धांवपाक जायना काम करपाक जायना तेन्ना लेडीज वॉर्ड जालो लोकांनी ताका एक चान्स दिलो ते निवडून आयले म्हजी एक अपेक्षा की 2000 मुखार इलेक्शन जातलें तेन्ना कोण ते कॉन्टेस्ट करचें ना कारण इट इज अ हिस्ट्री इन वार्ड नंबर 2 की जी बायल मनीस निवडून येयल्या तें केन्ना परत जनरल कॉन्टेस्ट केन्ना केलें ना कारण तितको रिजर्व आसता तितको पडटा ताणें कॉन्टेस्ट केलो पूण कामां उरलेलीं आहा जायतीं आमची कितकीशीं कामां आमची सिमेंट्रीची हाफ सेकंड फेज उरलेली आहा कॅथलीक सिमेंट्रीची स्मशान भुमीचो इशू आहा आमची गटारां उरलेलीं आहा कितलीशीं म्हणजे लायक ड्रेनेज सिस्टम उरलेली आहा आमचे रोड्स उरलेले आहा आनी बेजीक म्हणटा ते कांय आमचे लोक आतां अजून जी आमी सुलभ शौचालय म्हणल्यार हे 2-3 म्हणजे घरां आहा म्हज्या वाड्यार अजून म्युन्सिपालिटी एरिया ना पंचायत सोड म्युन्सिपालिटी अजून ती मेळ्ळी ना सो ह्या 5 वर्सान ती जातली अशें आमकां दिसतालें पूण अजून तें जाल्लें ना अजून 5 म्हयने आहा वी हॅव टू गिव अ चान्स 5 वर्सां म्हाका काय उलोवपाचें ना दुसरो मेशो आसा की आतां तूं वयतलो ना 100% जाता कित्याक खूब लोक उलयता की मेशो फुडली इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाचो आनी मेशो नगरसेवक जालो खंय तरी तितून तरी एक तुका प्रश्न विचारपाक म्हाका तूं काँग्रेस गेलो म्हणटा जे आमचे कॅथलीक भाव आसा ते चडशे काँग्रेसी कडेन एट्रॅक्ट जाले आसा बरोबर तांकां बीजेपी खंय तरी मातशी पयसली पार्टी दिसता म्हाका एक आतां तूं काँग्रेस तूं भितर गेलो आसा बीजेपीक आतां तूं जॉयन जालो आसा जाल्यार तुका फालता बेनिफीट जावपाक शकता तुजे भाव जे आसा हिंदू भाव सोडून एक कॅथलीक जे भाव आसा जे काँग्रेसीक मत मारपाचे आसा हे तुका मारपाक शकतले एक सांगा म्युन्सिपालिटी इलेक्शन्स ही केन्नाच पार्टी लायनाचे जायना इट्स अ इंडिपेंडंट इलेक्शन्स काँग्रेस बीजेपी ह्या लोकांनी केन्नाच पळयलें ना जेन्ना 2012 आमी बसून सपोर्ट केलो तेन्ना लोकांनी आमचे बरोबर ह्या वाड्यार लोक रावले कित्याक रावले आमी तांची कामां केली एक व्यक्तिमत म्हणून आमी मनीस म्हणून रावले बाबा आग्नेल कामां करता आग्नेल म्हणून रावले सो ह्या लोकांक आमी केन्ना ग्रांटेडूय घेतलें ना हांव तुका एकूच सांगता जेन्ना इलेक्शन्स एमएलए इलेक्शन केली तेन्ना आमी लोकांक वयतलो पार्टीचे हांव तेन्ना उलयता कारण पार्टी सिंबॉल हे म्युन्सिपालिटीक तेन्ना आमकां झेडपी इलेक्शन अशें आमकां आतां पार्टी सिंबॉल मेळना सो वी गोयींग हेज इंडिपेंडंट सगळे कळ्ळें न्ही आनी हांव एकूच सांगता पीपल ऑफ माय वॉर्ड ऑलवेज लूक एट मी एज बाबा हो बाबू कवळेकराचो मनीस जावं सावित्री कवळेकराचो मनीस पीपल हॅव नेवर लूक एट मी वो बीजेपी को काँग्रेस एमजीपी हांवें केन्ना तुजी इमेज पार्टी म्हूण केन्नाच इमेज केली ना हांव काँग्रेस म्हूण केली ना हांव बीजेपी म्हूण केली ना हांव इमेज करता आसतना बाबा मेशो म्हूण कितें मेशो म्हूण कितें आहा जावं आग्नेल गोश्टा म्हूण कितें इतकें म्हजी इमेज आहा म्हज्या बापायन केल्लें काम आहा म्हज्या बापायचें आनी लोकांचें जें रिलेशन आहा दाडाचें हांव कोणाकूय म्हज्या लायफान विसरपाक शकता आयज जरी एक टेबलार बसून तूं म्हजी इंटरव्यू घेवपाक शकता जाल्यार म्हज्या बापायनूच म्हाका बोटाक धरून मुखार व्हरलो देखून हांव हिंगा बसपाक शकता सो ताजे आशिर्वादानूच म्हज्या फॅमिलीच्या आशिर्वादान सगळे म्हणजे हिंगा कितली फॅमिली आहा त्या लोकांच्या आशिर्वादान हांवें आमी मुखार सरलेले आनी डिसायड केलें की जर इलेक्शन जालें जाल्यार वार्ड नंबर 2 लोकांच्या एक लोकांचो अर्ज आसलो की तूं कॉन्टेस्ट करता ते हांव कॉन्टेस्ट करता आनी हांव जिखतलो हें हांव ओवर कॉन्फिडन्स केन्नाच उलयलो ना म्हाका लायफान केन्नाच ओवर कॉन्फिडन्स ना हांव सदांच कॉन्फिडन्स म्हाका पूण ओवर कॉन्फिडन्स केन्ना जायना
तेका म्हणटा मतदार राजा म्हज्या लोकांक जर दिसता की मेशून कितें तरी करचें जे इश्यूज आसा ते सॉल्व जावचे जाल्यार हो म्हजो लोक म्हाका निवडून दितलो कारण ह्या लोकांचें म्हणजे रिलेशन हें खूब लागींचें रिलेशन आहा एक फॅमिलियर रिलेशन आहा अशें इतकी 80% घरां म्हज्या वाड्यान उलय बाब त्या घरान हांव किचनान वचोन आनी उडून चोवपाक शकता बाय जेवणाक कितें केल्लें हांवें इतकें ह्या लेवलाचें रिलेशन म्हज्या वाड्याच्या लोकांनी बघा म्हाका इलेक्शनाक बसता म्हूण सांगपा वचपाची गरज ना हांवें बिल्डअप केल्लें आनी आमी 5 वर्सां लोकां बरोबर मिक्स जाता कितें मदेंच कितें नॅशनल इलेक्शन वयलो केन्ना केलें एक तर तुका तुजो फादराचो एक आशिर्वाद म्हणपाक तसो सेकंड आसा की बाबू कवळेकर आनी सावित्री कवळेकर हेजे एक तुका आदार मातशें हितूंतल्यान वयता आसतना तुका आतां सांगेचो डेव्हलपमेंट करता आसतना कशे पद्दतीन डेप्युटी सीएम जो आसा बाबू कवळेकर आनी सावित्री कवळेकर हेजे तुका सपोर्ट कशे पद्दतीन मेळटा सी टुडे म्युनिसिपालिटी एरिया म्हणजे तूं म्हणटलो मेशून आपल्या म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाक पुरतें उलयता आयज बाबू कवळेकरा हेजेराई TCP कडच्यान वजनदार खातें म्हणटा तें एग्रीकल्चर आनी सांगे हो एग्रीकल्चरान निडिल्लो भाग आहा उसकार आहा शेतकार आहा बाकीचे जे एग्रीकल्चरचे सबसिडी घेवन बाकीचे जे एग्रीकल्चर करपी आमचे यूथ आहा हांकां भरपूर फायदो हो बाबू कवळेकरातून जाता जे उसकाराचे प्रश्न आहा आयज उसकारांनी पासून बाबू कवळेकरांची मिटींग घेवन तांचे ऑलरेडी सेटलमेंट जाल्लो तुमी केन्ना संजयवरीचे उलयले संजीवनी कारखान्याचो जो इश्यू आसलो संजीवनी कारखान्यान मोर्चा काडलो बाबू कवळेकर डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आसतना पासून आमी त्या मोर्चाक गेले आनी कित्याक गेल्ले लोकां बरोबर रावपाक गेल्ले आनी त्या वेळार डेप्युटी सीएमाक मॅडमीनूय सांगलें आमी सांगलें सांगकारांनी सांगलें आमदार तूं जेन्ना डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जाला तूं एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री तुजे लागीं येयलें सांगेकारांची आनी आख्खे गोंयच्या लोकांची अपेक्षा तुज्या कडून भरपूर आहा कारण तुमी गरीब हातूंतल्यान वयर सरले मनीस तुमी भरपूर श्रीमंत जाल्ले न्ही तुमकां गरीबसाण आनी त्रास केले तुमकां खबर आहा सो तुमकां हाजी बरी नॉलेज आसतली आनी आयज तुमी मोठे मोठे लेख आसतले बाकीचे पत्रांनी बाकीच्या आनी जे आयज जे कॉलेजूय आमच्या गोंयांत येता एग्रीकल्चर कॉलेज कळ्ळें न्ही सो बाबू कवळेकर इज मोर फोकसींग ऑन एग्रीकल्चर देन एनी अदर डिपार्टमेंट लोकांक दिसतलें TCP मोठे डिपार्टमेंट पूण बाबू कवळेकराची जे हांव तांकां लागींच्यान वळखता तांचें जें लक्ष आहा हें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचें ना ज्या TCP फॅक्टरी बॉयलर्स तो काम करतात पूण एग्रीकल्चर हें प्राधान्य अशें शेतकी आनी शेतांतसून युवकांनी वळचें आनी ताका लागून न्यू सबसिडी न्यू पॉलिसीज काडच्यो ह्यो चालू आहा येता त्या वर्स भितर तुमकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान भरपूर बदल दिसतलो आनी आमचे यूथ हे एग्रीकल्चरांतून वळटले एक गजाल आसा सांगे हो आमचो शेतीप्रधान तालुको हे वळखले वयता वेगवेगळे ट्युरिजमाचे आसा वॉटरफॉल्स हे सगळे आमकां मेळटा देवळां पळोवपाक मेळटा सरकारान कितें करपाक जाय ट्युरिजमाच्या माध्यमांतल्यान सरकारान कितें करपाक जाय तुजी दोळ्या मुखार कितें हें जर केलें जाल्यार आमी सांगे खंय तरी फुडें वचपाक शकता सी आतां बॉटॅनिकल गार्डन आहा येस थंयसर बटरफ्लाय पार्क आमदाराच्या एका इंटरव्यूआक पळयतालो आमदारान ते इश्यू घेतलेले बटरफ्लाय पार्क आसतले बाकी वॉटर स्पोर्ट्स आसतले हे येयले म्हणून कितें जातलें सांगेचो जरी ती पंचायतीन पडटा बॉटॅनिकल गार्डन हाजो फायदो पंचायतीकूय जातलो आनी सांगेचो मार्केट जो आहा जे आमचे आख्खे ट्युरिस्ट जे तितून वयतले ह्या लोकांनी जायतो फायदो तांकां करून दितलो आनी म्हाका एक विस्वास आसा उलयपाक की जर एक मनशाक विजन आहा जर मनशाक दिसता हें जावपाक जाय जाल्यार डेफिनेटली तें जाता आनी जावं आमचो हॉट एअर बलून म्हणजे जे ट्युरिजम एक्टिविटीज आहा ह्यो हाडपाचे सगळ्या कारण खंयचोय मनीस राजकारणांत जाता कोणाच्या लोकांचे पाड करपाक येना कोणूय जावं तो खंयचे पक्ष जावं लोकांचें बरें करपाक येता डेव्हलपमेंट करपाक सगळ्यांचें विजन आपण कितें बरें करपाक येता सो मागीर राजकारणांत पावले नंतर तांचे विचार बदलता हें डिफरंट एट लास्ट आमी एका गिटाराच्यो सेम स्ट्रिंग्स आनी सगळ्यो स्ट्रिंग्स कितें करपाक सोदता बाबा एक जनतेक बरी म्युजीक दिवपाक सोदता आतां आमी सगळे राजकारणी जे कोण काँग्रेस जावं MG जावं BJP जावं त्या राजकारणांत येतात लोकांची कामां करपाकूच येतात पूण आतां एक पूण खंय तरी बदल जाता राजकारणांत भितर पावतलो मागीर तांचे चेंजीस जाता करप्शन जाता एक डिफरंट थिंग तें अदर पार्ट पूण एका राजकारण्याचो सोशल वर्कराचो विजन आसता आपल्या लोकांची कामां करप सो ते म्हणजे आमची वाड्याची आमची सांग्याची कामां उरलेलीं आहा ती आमी करतले काही विस्वास आसा उदय बाबा कितें म्हणटा फळाक हांव म्हणटा म्हज्या वाड्यावेल्या लोकांक एक तुका एक गोश्ट सांगता मुद्दमूच सांगता जेन्ना हांव सांगता आसतना पसून म्हाका एक भरपूर मनान वायट एक फिलींग अशें येता म्हज्या डॅडीक लग्न जावन 10 वर्सां भुरग्यांक ना तेन्ना ह्या वाड्यावेलो लोक जावं सांगेचो लोक वा जेन्ना जेन्ना सायबीण येताली घरान जेन्ना जेन्ना बाकीचे हिंदू भाव तांचे जे येताले
जावं कितलेशे पाद्री हे मागताले किंवा आंदोलन भुरग्यां लागला आनी म्हाका एक हें आहा की 10 वर्सां जेन्ना हांव जल्माक आयलो हांव आमच्या घरांत व्हडलो म्हजे कडेन 2 भावां हांव जेन्ना जल्माक आयलो तेन्ना ह्या लोकांनी देवा लागीं मागून म्हाका हाडलेलो आनी म्हाका जेन्ना दिसलें जेन्ना हांव समाजकारणां म्हजें जेन्ना मोग वाडपाक लागलो तेन्ना बाबा लोकांक कितें कितें तरी करपाक देवान म्हाका ह्या संवसारांत धाडलेलो आनी जे लोकांनी म्हजे लागीं दीस रात मागलेल्या ह्या व्हडल्या लोकांक म्हाका ते लोक सांगता जाणटे बाब तुका आमी मागून हाडला म्हणून देवा लागीं तूं तुजें फकाणां करता केन्ना पूण एक एफेक्शन आहा कारण ते सदांच म्हणटा मातशें तूं खूब तेंपान जाल्लो आमी तुका देवा लागीं मागून हाडलो लोकांचो एक रिलेशन फिलिंग्स म्हाका भरपूर आहा लोकां लागीं आनी काम करता आसतना म्हज्या वाड्या खातीर करता कारण हांव एक बिलीव करता करपाक कोणूय म्हणो मेशू वाडो वाडो कित्याक आपल्या वाड्या खातीर कित्याक वाड्या खातीर कित्याक करता बाकीचे खातीर कित्याक करता हांव बाकी करताच पूण सुरवात करता आसतना म्हज्या वाड्या खातीर करता कारण तूं तुज्या घरांतूच जरी सारको ना जाल्यार तूं जगार करून कांय फायदो ना म्हजो वाडो पयलीं बरो आसपा जाय उपरांत टावन मागीर मतदारसंघ आनी मागीर राज्य कळ्ळें तूं जर तुजो वाडो सारको ना तूं राज्याचेर वचपाक लागलो कांय फायदो ना एक नॉट ग्रासरूटान येवपाक जाय सोशल फिल्डांत काम करता आसतना तूं तुजी वाड्याक चड हें दिलें आसा प्रोत्साहन दिलें कारण व्हळान दिलां त्या परस सांगे म्युनिसिपालिटी धावूय व्हळान म्हजे बरे मागपी लोकांक हांवें कामां केल्ल्या लोकांक पूण कितें तांकां सगळ्यांक बरोबर वचोन हांवें तांची कामां केल्ली आहा पूण म्हजे वाड्याचे दोन नंबर वार्डांत चड लोकांक अपेक्षा आसा मॅशीन कितें तरी करचें वार्ड नंबर 2च्या लोकांक सदांच अपेक्षा आयज तांकां दिसता जावं लायट ना येना एक हक्कान तांकां फोन करता अश्यो आयज आमची लायट ना रातची 12 रात फोन करता त्या लोकांक केन्ना एक बाबा फोन केला मॅशू राग येतलो केन्ना दिसना कित्याक हांवें सदांच डॅडीच्या टायमार ते म्हाका फोन करताले तुजे विश्वास दवरलो आनी ह्या 5 वर्सांकूय ते पळय विश्वास आसा लोकांचो भरपूर विश्वास आहा आनी म्हाका तांचेर विश्वास आहा हांव एकूच सांगता मॅशू खंयच्या पार्टीचो कॅन्डिडेट न्हू मॅशू खंयच्या हाजो कॅन्डिडेट न्हू मॅशू हो लोकांचो कॅन्डिडेट मॅशू लोकांचो आनी लोक मॅशूचो हें हांव बिलीव करता मॅशू लोक म्हणा फाल्यां म्हज्या व्हड्या लोकांनी म्हाका सांगलें मॅशू तूं हें करनाका नेवर डू हांव तांकां हें बरें वायट सांगपाचो प्रयत्न करतलो जरी वाड्याल्या लोकांनी सांगलें मॅशू हें करनाका आय विल नॉट नेवर हांव लोकांच्या डिसिजनाक रावतलो बरोबर मॅशू एक गजाल आसा की डेव्हलपमेंट करता आसतना किंवा लोकांले हें करता आसतना खंय तरी बरें जावपाक लागून आपल्या वार्डाचें आतां तुमी म्हणलें आसा आपल्या वार्डा जर 2 नंबर वार्ड आपले पयलो बाकीयाकून सुद्दां खंयचो नगरपालिके आसा मतदारसंघ खंयचो आयज आमचे सांगे मतदारसंघात डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आसलें तें जायना म्हळ्यार हांव अशें म्हणल्यार कोणाक क्रिटिसायज करपाक लागून म्हणटाना IIT जो प्रकल्प आसलो मुद्दम वयता हांव फुडें की IIT जो प्रकल्प आसलो तो सांग्यार येयल्या नंतर आमकां कितें बेनिफीट आसलो आनी तो गेलो खंय तरी 4 लोक अपोज करता तो आमच्या हातींतल्यान गेलो हेजेर तुजें मत कितें आसा सी IIT प्रकल्प जो आहा हो एका एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट ताजें कांय पोल्युशन आनी डिसएडवांटेज कांय ना सो तें म्हज्या कोतान येवपाक जाय पूण जी जागा कोर्टा लागीं दाखयली ते जागा भितर कांय शेतकऱ्याचें शेत वाघ येता गाय येता दुकर येता पूण ते लोक शेत रोयना तांकां फेन्सींग जाय सो त्या टायमार तांकां फेन्सिंगाची मेळ्ळी ते लोकांची शेतां पडून दवरली ते रोयना जालें जेन्ना आतां जो आमदारान जागो दाखयला उग्या हो जागो जरी त्या वेळार दाखयल्लो जाल्यार IIT सांगितल्यार केन्नाच वचना IIT म्हणजे अशें डेव्हलपमेंट करता तेन्ना पासून सांगेचे सगळे लोक ते डेव्हलपमेंटात सहभागी आसपाक तूं जाणा जेन्ना म्हजो डॅडी चेअरपर्सन जालो आनी त्या वेळार आतां बीन आमी कितें पळयता 6 जाण 7 जाण अशें करून पूण म्हज्या डॅडीन त्या वेळार एक कंडिशन 10वी कावन्सिलान म्हाका दवरलें 10 जाणांचो सपोर्ट आहा जाल्यारच आपण नगराध्यक्ष म्हणून ताबो घेवपाक पयलीं उतर बांदून घेतालो नाल्यार आपल्याक नाका कारण 10 जाणांक आपल्याक मुखार वचपाक जाय मतदारसंघात हांवूय म्हणटा डेव्हलपमेंट करतना ऑपोजिशन आसपाक जायना एक 4 लोक दुखल्या ते कित्याक दुखल्या तांची जमीन कितें जाता तें दुखल्या तांचें कंपोजिशन आहा बाकी इश्यू आहा ते सॉल्व करपाक जाय ना तर जी आयज जी जमीन उग्या दाखयल्या ही जमीन बरी जमीन आहा ताका ऑपोजिशन ना अशें आमदार आयज रिक्वेस्ट करतात की वाळपय तांचो उलयली ऑपोज जाता तेन्ना तूं सांग्यार उग्या जागा आहा अशें आमदारान स्टेटमेंट दिल्लो एक त्या वेळार जरी उग्या दाखयली न्ही जाल्यार आयज ऑपरेशन जायना आसलें IIT सांग्यार आसताली आनी त्या वेळार अशें आमकां तरी खबर आसा की त्या वेळार आमदारान सुद्दां ती जमीन दाखयली ती सोडून रिवण जी मतदारसंघ रिवण जो आसा पंचायत एरियेक थंय एक जागा आसली पूण खंय तरी हितून पॉलिटिक्स इनवॉल्व जाल्लो आनी हितूंतल्यान सांगे वयली IIT गेली आसपाक शकता आतां गुणेलीक सेम प्रॉब्लेम जाला की गुणेलीचे लोक ताका अपोज करता तुका कितू दिसता ती कोणाक आमकां सांगल्यार जाय पॉलिटिक्स आसपाक शकता तूं सांगता तशें हांव निग्लेक्ट करना पॉलिटिक्स ना खंयच्याय गोश्टी राजकारण तुका कितें दिसता ती गुळेली लोक आतां अपोज करता कितें दिसता की ती आमकां जर परत मेळटा सांगेकाराक
विश्वजीत राणेची जी कॉन्स्टिट्युन्सी ती आमचे आदरणीय भलायकी मंत्री आहा तांच्या गांवांत तरी अपोज जाता आनी ती जर जायना म्हणजे ताणें आपल्या गांवांत वयल्ली आहा ती जायना अवश्य सांग्यार जर उग्या लोकांचे बरेपणान लोकांक बरोबर घेवन लोकांक बरी जाय आनी सांगेकारांक जाय जाल्यार ती डेफिनेटली सांग्यार येवची सांग्यार भरपूर जो इफेक्ट आसतलो आनी हांव मागता आमदारा लागीं जरी येयली तर आमदारान एक बांदून घेवचें की बाबा थिंगा एटलिस्ट बारीक जे व्हडल्या वायट कॉलर जॉब आहा ते तितके लेवलचे आमकां मेळचे ना पूण एटलिस्ट मिडल जे जॉब आहा खंय तरी क्लार्क आसतले हे जॉब करून सांगेकारांक तातूंत 50% तरी एक हें आसचें प्राधान्य आसचें हें आमदारान बांदून घेवचें बाजारपेठ आनी भरपूर डिफरन्स जातलो जावचो ना जातलो आतां तें कितें जाल्लें ती IIT थिंगा बाल्ल्यार पासून जाल्ली जाल्यार तो लोक सांग्यार पावचो ना तो कुडचड्यार मार्केट बरें उरतालें हांव कुडचड्यार वायट ना पूण आमी सांग्यार जेन्ना बांदता आमची शेतां जेन्ना त्याग करता आमच्या लोकांच्या शेतां जेन्ना आमी यूज करता तेन्ना ताचो पूर्णपण फायदो आमकां सांगकाराक जाता फायद्याची एक गजाल आसा सांगपाक आमचे सांग्यार डॅम आसा येदो डॅम फायदो जर चिंतपा जर गेल्यार गोवोरमेंटान खूब आमचे अन्याय केला सांग्यार डॅम आसा पूण आमगे सांग्यार उदक सुद्दां ना खंयचोच गोवोरमेंट ना तो मागीर काँग्रेस गोवोरमेंट आसतलो खंयचो गोवोरमेंट आसतलो सदांच गोवोरमेंटान आमच्या लागीं भरपूर घेतलेले आहा पूण सांगेकारांचो अन्याय केला हांव आयज व्हडलो सांगता आनी सगळे लोक सांगतले कारण सांगेकारांनी जे भाशेन सरकाराच्या तिजोरीन जो सांगेकाराचो मोलाचो वांटो आहा ते भाशेन एटलिस्ट आमकां 30% पसून येयल्ले न्ही सांग्यार आयज सांग्यार भरपूर एक बरी स्थिती जावपाची आयज तुमी डेव्हलपमेंट म्हणटा उदय बाब हांव डेव्हलपमेंट म्हजो डेव्हलपमेंट म्हणल्यार कितें म्हजो डेव्हलपमेंट रस्ते आयज आमचे डॅम आहा सांग्यार उदकाचे प्रॉब्लेम आहा आयज वाडेसरी गांवांनी बाकी गांवांनी उदक मेळना कांय भागांत उद्या उदक मेळना आरे आमकां म्हणजे 24 वरां उदक आसपाक जाय आशिल्लें सो हें जायना आनी एवरी गोवोरमेंटान अशें केल्लें आतां तूं जाणा जो वाटेचो इश्यू जालो शेतकाराचो त्या टायमार त्या लोकांनी आपल्या डॅमा खातीर आपल्या जागा त्याग केले त्या प्लॉट पासून लोकांचे मेळोवन दिवपा खातीर जे तेन्नाचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी आतां डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जाले तांणी त्या वेळाचेर WID मिनिस्टर बाब पालेकराक आपयन आतां बाब फिलीप नेरीक आपयन जायतो प्रयत्न केलो आनी कांय लोकांचे नांवां त्या जाग्यार जाल्ले ते वाडेचे लोक जावं आमचे वालकिडे लोक एक्सेप्ट करतले सो बाबू कवळेकरान रुलिंगां भितर भरपूर काम केल्लें आहा आनी एक सांगतलो बाबू कवळेकराक हांव सावित्री कवळेकराक सांग्यार पळयता आसतना लोक पार्टी म्हूण केन्नाच पळयले ना सावित्री कवळेकर म्हणटा ती काँग्रेसी खातीर काम केलें देखूनच पयल्याचदा काँग्रेसीची जी लोकसभेची जी वाड आहा ही 8,000 तातूंत हिस्ट्री काळ केन्नाच काँग्रेसीक लोकसभेक 5,000च्या वयर मतां केन्ना पडली हो फॅक्ट आतां ती डेव्हलपमेंटा खातीर ते काम करता सांग्यार काम करता एक प्रश्न म्हाका तुका विचारपाचो लास्ट प्रश्न आसतलो की सांग्यार सावित्री BJPन गेली जी 2017 कॅन्डिडेट म्हणून काँग्रेसीची आसली आनी मोजक्याच मतांनी पडली सांग्यार डिफीट जाली फुडलें भवितव्य तिची कितें आसतलें तूं तिजो जवळचो एक कार्यकर्तो आनी सांग्या वयले एक आमी तूं जरी BJPन गेलो जाल्यार काँग्रेसीचो एक खंय तरी तुजेर हांगा एक हें आसा दम आसा असो एक कार्यकर्तो घेवन आनी तूं आयज कितें जावपाक जाता की फुडली तिकेट BJPची सावित्रीक मेळटा सुभाष फळदेसायक मेळपाक शकता शेख सांगता तुवें जेन्ना आमी काँग्रेस आमची पद आसलें तें रिजायन जाता तेन्ना म्हाका एक प्रश्न विचारलो अश्यो आतां सुभाष BJPन आहा सावित्री BJPन बरोबर तुमचें कशें तर हांवें ताका उत्तर दिलें की सुभाष फळदेसाय BJPन आहा सावित्री BJPन आहा प्रसाद बाबकांबरो सरकाराचो भाग तेन्ना तिनूय लोक सरकारा मदीं आमकां ऑपोजिशनूच ना मागीर तो आयज इतको डेव्हलपमेंट करपाक चान्स आहा राजकारण कुशीन धरून पॉलिटिक्स कुशीन धरून हें सदांच आतां पूण जेन्ना डेप्युटी चीफ मिनिस्टर हांव उलय येयलो म्हाका डेप्युटी CMन एकूच सांगलें मेशू आपल्या पुरते आपल्या डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटाक कितें सांगेकारांक फायदो जाता सदांच काम करुया जी टिकेटीची जी गोश्ट आहा आखरे पार्टी आनी सगळे लोक तुज्या बरोबर कितको लोक आहा कितके तुका लोकमत आहा हे सगळे विचार करता सो आतां सद्याक सुभाष फळदेसाय काम करता सावित्री कवळेकर काम करता एट लास्ट पार्टी ही डिसायड करपाचें सो आमकांच मेळटली आमीच आहात अशें ना हांवें खंयच्या पार्टीन गेल्लें त्या पार्टीच्या ट्रस्ट रेस्पेक्ट दिवपाक सो बाबू कवळेकर सदांच पार्टी भितर लॉयर रावन येयल्ले मनीस आहा ताका पार्टी शिस्त म्हणून खबर आहा काँग्रेसीन पसून आसतना आपल्याक कित्याक मिनिस्ट्री दिल्ली ना आपूण भायर सरता हें केन्नाच केल्लें पूण जेन्ना गेल्ले फावटी सारकीच जेन्ना कामां ठप्प जावपाक लागली आनी केपेकारांचेर जेन्ना ताका दिसलें की बाबा आपूण इतके टायम केपेकारांक विश्वासान निवडून दिता पूण जेन्ना जी डेव्हलपमेंट जातालो पूण जॉब्स जे आहा
काय हेजेर सरकारी पक्षा बरोबर असले तुका चड प्रिफरन्स आसता. इट्स अ फॅक्ट. तो नॅचरल आहा. तें कोणें ना म्हणल्यार काँग्रेस जाल्यार काँग्रेसच्या आपल्या आमदाराक पयलीं प्रिफरन्स दिता. सो आमदारान जे स्टेप त्या वेळार घेयले ताजें डेव्हलपमेंट आनी आपल्याचो एक गांवचो विकास करपा खातीर घेतलेले. आयज उदय बाब तुका एक सांगता, बाबू कवळेकर जे आहा हांच्या बरोबर तुवें हांवें पक्षाचो त्याग करून आहलो जाल्यार आयज म्हज्या वाड्याच्या लोकांची जी कितें कामां जातात जावं हाल्या कितें जॉबाचें आसतलें जावं हाल्या कोणाचें आनी कसलें काम आसतलें एक हक्कान वचपाक मेळना. आयज बाबू कवळेकर जे हाजेर झोपणपाक मेळटा. आमदार तुवें हें करपाकूच जाय, आमचे लोक आमचे बरोबर रावल्ले आहा हें करपाक मेळटा. सो एक झोपडपाक तुका रायट आसता. जाल्यार आमी खंयचो आतां तूं चोयला आसतलें आमचे सांगेचें कावन्सील खंयचे कावन्सिलांतले कोण खंयच्या पार्टी बरोबर सगळे रुलींग सायडीन रावतात. हें नॅचरल आहा. जो पंचायत आसतलो पंचायत मेंबर कावन्सिलर हाका लोक निवडून दितात तांची कामां करपाक. आतां ती तूं कामां खंय वचून करता कशी करता तें लोकांक नासता. तें तुजी कॅपेसिटी कळ्ळें. सो आतां लोकांची जरी कामां जातलीं जाल्यार बाबू कवळेकर हो आमचो म्हजो जवळचो आहा. मॅडम सावित्री कवळेकर इतको म्हाका रेस्पेक्ट दिता. इतके म्हणजे लायक जे म्हणजे उतर आहा हें केन्नाच खाला पडपाक तेणें केन्ना दिल्लें ना. आनी म्हाका तिचेर विश्वास आहा. मॅडम सावित्री कवळेकराचेर म्हाका विश्वास आहा. जेन्ना हांव कावन्सिलर पसून जर लोकांच्या आदारान जालो जाल्यार जीं कामां उरलेलीं आहा जावं आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सींत न्हू जे टावनांतलीं आनी म्हज्या वाड्यारलीं बीन तिका धरून जावं बाबू कवळेकर हांकां धरून हांव जरूर करतलो. आनी लोकांक एक पश्चाताप जावपाक दिवचो ना की बाबा आमची कामां जाल्लीं ना. मेशो आयज तूं आमकां श्रीकृष्ण हांगा एक म्हाका खातीर तुजो मोलादीक टायम आसा तुवें दिल्लो आसा आमकां आनी तेका लागून तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें.